Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. In a sensational case, an IRBN police constable attempted to kidnap the 1.5-year-old son of another policeman at Koregaon, Perne on Friday night from the lawful custody of the grandfather. Two accused came on a motorcycle and attempted to kidnap the boy who was in the veranda. But the grandfather raised an alarm and neighbors gathered and detained the accused. He confessed the involvement of IRBN police constable from Koregaon, presently attached at Raibandar camp. Perne police cracked the case within 12 hours. अरे बाबा भीतर घरान कोणतरी इलो हेल्मेट घालूनच इलो आणि मी घरान खुशी आसलो आणि हाका घेऊन तेचो आजो थंय बसलो म्हणटकच तो एपल खाता जो कोण इलो न्हू हेल्मेट घालून ताका उखललो तो घेऊन गेलो आणि त्या बरोबर आणि मी हयसर आड्डी मारले न्हू तितक्यान त्या वेळार रोहितान आनी ते धांवान त्यांच्यानी घर धरलो मातसो गावलो लोकलान सगळ्यांनी तेका धरल्या. ओके ओके अहो बाबू होत न्हू कितल्या वर्साचो बाबू? ह्यो 2 वर्साचो 12 तारखे. ओके ओके कितल्यांक सुमार हे घटना घडल्या? तरी 7:30 पावणे 8 उठले. होय न्हू पावणे 8 झाली. ते काहीतरी भाड्याचे घर बी विचार. त्याच्याकडे सूर्य असली खरं सूर्य असली ओके पूण बिन तेका घरान कसो इलो काय म्हणतो तो आम तेका ॲपल कापून दिलो बारीक पीस करून तो सोप्यार पासून खातालो आणि ते मोबायल दिल्लो तेका तो मातसो गेम ह्या बघता तो मोबायलार पिक्चर आणि तो खाता उमेदीन आणि सायडीकच मी अशी झाडी सारून मारी झाडू असली माझ्या हाती कोण एकटो इलो रस्त्यावर वयरसून काय खबर ना म्हाका दार आमचे ओपन आसले इलो तेका उखललो तोंड कडेन धरले पोटा कडेन धरलो आणि चलत रावलो हेल्मेट घालून रेनकोटा सकट मी फाटल्यान सारण घेवन धांवते जाल्यार हो गेटी कडेन पावलो गेटी कडेन फुडें पावतकच तिचे 2-3 सायडीचे मुगडे मारले मुगडे मारतकच त्या भुरग्याक काडून सायडीक हो दवरल्यान तेणें आणि त्या भुरग्या मी उखलून रावले आरडत रावलो अरे धरा रे तेका म्हणा तो पुढे गेलो कोण तो दुसरो तेचो वांगडी आसलो गाडयेर बसता कोणी तरी पब्लिकान तेका असो ओडलो आणि तो एकटो मेळ्ळो आनी तो दुसरो रायडर पळालो. ही गोयची गाडी की भायली? गाडयेक नंबर प्लेट नसली आणि बघली मी नंबर प्लेट गोयका असले की भायले काय माझ्या बोला मी सांग शका नाही न्हू तो साधारण बोलाकच ना थंयसर आता काहीतरी कोण म्हणटा कोंकणी बोलता मराठी बोलता काय नांवां खंयची सांगता तो PI लोकरे आपली फॉर्मेलिटी करतलो ते आता तो त्यांच्या कस्टडीन आसा तो तेची स्टेटमेंट घेतले फाल्यां ताका अरेस्ट जातली तो काय त्याचेर फाशी जावची ना तेचो बेल जातलो तो सुट्टलोय बी पण हे प्रकार असे चालू उरतले काय कितें लज दिसता सांगपाक की तो ह्याच गांवांतलो एक पुलीस डिपार्टमेंटातलो पुलीस कॉन्स्टेबल आसा हो पुलीस डिपार्टमेंटाकूच न्हय तर पूर्ण तालुक्याक गोंयांक हो तसो काळिमा आसा कारण केस ही किडनॅप केस आसा ज्या मनशाक हेणें वापरलो हे करपाक तो शेजारील गांवांतलो म्हणजे शेजारील समोरच्या आमच्या दुसऱ्या राज्यांतलो शिरोड्या गांवांतलो लायफ गार्ड म्हणजे कशें ट्युनिंग आसता ते पळय आमी सांगूंक सोदता आयज तेजो चुलत भाव येयलो कोण चारी म्हणून PCI ह्या खंय तरी केसून आणि तेका डायरेक्ट तेंच्यानी ते XUV कडेन येयलो आमकां जर XUV कडेन चला म्हणून सांगली जाल्यार पुलीस सांगता तुमकां परमिशन ना म्हणून PI खबर नसले तेका ते PCI घेवन गेला तो PIन सांगला आमकां आपूण तेचे स्ट्रीक ह्या तेचेर कलमां तशी ना लागली जाल्यार आमी अख्खे कोरगांव न्हू पेडणे तालुक्याचे येवन हयसर ते करूंक दिवपाचें न्हू इतके ह्यो जो आयज तेचे कडेन घडला त्या भुरग्या कडेन घडला तेचो भुरगो उखलला आयज दुसऱ्याचो भुरगो उखलता आयज हांव पुलिशेक सुद्दां सांगता तो जो कोण चारी येयल्लो पळय आनी तो कोण पुलीस स्टेशनाक डायरेक्ट घेवन त्याच्याच भुरग्याक जर अशें केल्लें जाल्यार तो चारी कितें करतलो आसलो. जे बिहार राजस्थान अशा गोष्टी घडत पण गोंयान जे आयज पेडण्यान आमच्या कोरगांव सारख्या गांवांन एरियाच्या ती फर्स्ट टायम गोष्ट घडलेली आसा आनी ही गोष्ट घडांक जायना कारण जे कोरगांवच्या लोकांनी हेका आयज मात करपाक जाय की अशा गोष्टी जे घडटात आनी आमचे कोरगांवचे भायल्यांक हाडून फुडें काडून पयशा खातीर जे लाचारगिरी करतात तांकां पयलीं हांगासले हाकलपट्टी करपाक जाय असल्या गोष्टी आनी हांव सांग सोदतां. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV. Goa is still unable to overcome the shock of the tragic suicide of senior Margaon-based lawyer Advocate Jayant Prabhu. South Goa lawyers had a meeting and firmly backed the demand of the family for an FIR against Lady PSI Anushka Parab and 4 other constables for abetment to suicide. It is alleged that there is more to the sexual harassment case that meets the eye. Secondly, why did the police visit the house without arrest warrant?
There are 4 major mistakes the police made in visiting the house of late advocate Jayant Prabhu. Why did the police visit the house of advocate Jayant without an arrest warrant? Why did they go to his house when the case was filed under section 41 of CRPC? Why did the police go to his house at 10:15 p.m. ignoring the WhatsApp message sent by advocate Jayant to Lady PSI Anushka at 6:15 p.m. that his elder son Pritesh was not at home? Why did the police go to his house without permission from higher authorities? Late advocate Jayant has clearly blamed Lady PSI Anushka in his suicide note for being extremely rude to him. आम्ही आज सांजे 4 सुमार सगळे एडवोकेट्स एकठांय जावन मडगांव पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आमी एसपीक पयलीं मेळपा आयले. एसपी ना लिवेर आसून मेळटकीर आमी हांगा डीवायएसपीक मेळ्ळे. डीवायएसपीन आमकां फुल्ली कॉपरेट केलें. आमचो डिमांड इतलोच आशिल्लो की आमचो एक सिनियर कलीग आशिल्लो एडवोकेट जयंत प्रभू आनी ताजो सुसायड आशिल्लो पळय तो एबॅटमेंट टू कमीट सुसायड म्हणून रेजिस्टर करतो असो आमी एक कंप्लेन दिली. म्हळ्यार ताची चल्यान कंप्लेन दिली. ती रेजिस्टर जाली नाशिल्ली. ती रेजिस्टर करची आनी जे पळय कोण ऑफिसर्स ह्या खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा तांचेर एफआयआर रेजिस्टर करचो अशें आमचो डिमांड आशिल्लो. तो आमी बरे वेळ रावन आमकां पुलिसा कडल्यान कॉपरेशन मेळ्ळें आनी आतां आमकां 100% हें मेळ्ळां कन्फर्मेशन मेळ्ळां की ऑफेन्स रेजिस्टर जालो. कोणाचेर जाला म्हणून आमी लेडी PSI अनुष्का परब आनी 4 कॉन्स्टेबल्स हांचेर सद्याक ऑफेन्स रेजिस्टर जाला. जे दोतोराच्या घरा कडेन गेल्ले रातची 10:15 वर राती आनी ताचे दुसरे दिसाक ताणें डायिंग डिक्लेरेशन करून नोट बरयला. एक सुसायड नोट बरोवन ताणें सुसायड केलें. त्या प्रमाणे त्या मनशाचेर ऑफेन्स कायदो कितें सांगता कितलो टायम मेळ्ळ्यार तुज्यान वचूंक जाता घरा कडेन एक्यूज कायदो सांगता की बिफोर सनसेट आनी आफ्टर सनरायज ह्या मदली टायमार घरा कडेन वचून इन्वेस्टिगेशन करपाक मेळटा. नाजाल्यार ती प्रॉपर परमिशन वचची पडटा. सो हांगा परमिशन नासतना आनीक हांगा आमचो एकूच मेन इश्यू आशिल्लो असो की जाल्लें कितें की आमी म्हळ्यार ताची फॅमिली मेंबर्सांनी दोतोराच्या तांकां कळयिल्लें की तो पळय भुरगो आसा ताका ते सोदपाक घरा कडेन गेल्ले की तो IPH एडमीट आसा तो घरा कडेन ना. आनी हो क्लियर कट वॉट्सॅप मेसेज दोतोरा मोबायला वयल्यान त्या रिक्वायर्ड ऑफिसर पळय आसा PSI आसा ताचे मोबायलाचेर येता. सो तें जातकीर ही 2:15 सुमार मेसेज वचून सुद्दां 10:30 सुमार ती ताच्या घरा कडेन गेली. ह्या खातीर दुसरे दीस ऑफेन्स ताका लागून ताणें सुसायड केली अशें म्हणून दोतोरान डायरेक्ट आपल्या सुसायड नोटाक बरोवन दवरला. हो सुसायड नोट कंप्लेन पळय आसा ताका एनेक्स्टर म्हणून दिल्लो आसा. आमी 24 तारखेर एक ऑफेन्स रेजिस्टर केल्लो. एकट्यान कंप्लेन दिली लेडीन की आपल्याक एक तो आपल्याचो कलीग आपल्याक सतायता आनी आपल्या फाटल्यान येता आपल्या मेसेजी धाडटा. आमी ऑफेन्स रेजिस्टर केल्ली. तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आसलें. तेन्ना आमी त्या इन्वेस्टिगेशन करता आसतना आमची लेडी PSI इन्वेस्टिगेशन करताले तेन्ना ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशनाक तें गेल्लें तेन्ना तेणी तेंच्या कोण एकट्या त्या एक्युजाच्या बापायन हें केलें की दुसरे दिसा ताणें सुसायड केली. ते म्हणटा की पुलिसान सतायलें म्हणून ताणें हें केली तर सुसायडान नोट दवरलो. आमी सद्याक केस रेजिस्टर केली आसा आनी आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. कितें आसता पळयतले कितें खरें हॅरेसमेंट जाला कितें आसा तें पयलीं आमी केस रेजिस्टर केली. सर खंयचे पुलीस स्टेशनाचेर केली मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशन केस रेजिस्टर केला. इन्वेस्टिगेशन चालू. सर हे जे इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणी इन्वेस्टिगेशनाक वचपाक जायना अशें कितें आसा? तशें कांय ना. इन्वेस्टिगेशन प्रोसेसाक गेल्लें तें बट तें मागीर प्रायमा बेसी म्हणलां की अशें अशें लावन तेणी सुसायड केली. बट तेजेर पळयता न्हू इन्वेस्टिगेशन कितें आसा तें जातालें. कितले ऑफेन्स रेजिस्टर ना आमी सद्याक त्या ऑफिसराचेर आनी कोण गेल्ले तेंचे आदर्श म्हूण केला. मुखार पळयतले खरें कितें जालां तें आमी इन्वेस्टिगेशना टायमाचेर सगळें कळटलें. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. Stakeholders in the tourism industry feel that those who have been given permission by the government to carry on the aggregator business should be allowed to do so legally. Customers should be given freedom of choice. Another breakdown of law and order should be dealt with firmly, TTAG said. Chief Minister Pramod Sawant himself said there was a politicization of the taxi issue, implying he knew who was behind it.
Sections of MLA too have been supporting the taxi operators. सो ताका म्हाका विचारपा जाय, तो एक वाटेन म्हणटा की कोणी खंय धंदो करूं शकता, जाल्यार तो ह्या टॅक्सी भावांक आमच्या जेन्ना बाणावले पिकअप वता, वारक्या पिकअप वता तेन्ना ते वारक्या पिकअप दिना कित्याक म्हणटा, कित्याक एक वाट्यान तो सांगता कितें की धंदो कोणी खंय करचो. सो अशें जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता की बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी ही पाकिस्तानाक आसा काय इंडियेन आसा, हो म्हजो प्रश्न ताका. दुसरें म्हणल्यार तो परमिटा बद्दल उलयत ना, थंय परमिटाचेर क्लियरली बरयल्लें आसा कोणी खंयी टॅक्सीकार वचून पिकअप आनी ड्रॉप करूं शकता. हें परमिटान बरयल्लें आसा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान तांकां सगळ्या गाड्यांक परमिटाचेर ही परमिशन दिल्ली आसा, खंय वचून तांणी भाडें उबारूं शकतात आनी खंय ड्रॉप करूं शकतात. आतां ते व्हिडिओन क्लियरली हें केल्लें आसा, 1000 रुपया फी दी म्हणटा तांचो तो ड्रायव्हर. ती फी कोणालो हप्तो हें तांणी क्लॅरिफाय करचें. वो आमदाराचो थंयच्या हप्तो, बाणावलेच्या आमदाराचो हप्तो, हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता, वो हप्तो काय सरपंचाचो हप्तो. तिसरें, ट्रॅफिक पुलिसान थंय वचून आल्कोमिटर लावन दनपरां चॅक करपाचे कितले पिल्ले आसात आनी कितले नात ते ड्रायव्हर सगळे थंय पिल्ले असतात आनी त्या फोर्साचेर हांकां अडयतात. आनी व्हिडिओ व्हायरल केला न्हू, तो केसो ऑथॉरिटी आहा ताका जरी तर टॅक्सी ड्रायव्हर समज पिता जाल्यार ताका एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा तेज्यान फॉलोअप करपा जाता, डायरेक्शन दिवपा जाता पुलिसेक, आनी पुलिसेच्यान एक्शन घेवपा जाता, पुलिसेच्यान धरपा जाता कोण पिता ताका केस रेजिस्टर करपा जाता आनी सगळे मजा दाखोवपा जाता. बट कोण एक इंडिविज्युअल येतलो आनी टॅक्सी ड्रायव्हर बेब दे म्हणटलो आनी आख्खे संवसाराक आख्खे वर्ल्डाक आमगे नांव पिड्यार करतलो. So this the taxi issues, I think, rearing its head again in Benawali. See, our TTAG stand is very clear. If someone has been given the permission to be an aggregator and he's doing business lawfully, which people are doing, customer should always have choice. And it's not good that if a customer is stopped from going out of his hotel when he's hired a cab. So any such incident is a breakdown in law and order, and the government should act very strongly against people who do not allow someone to do business for which he is legally entitled to do. सगळे MLA बी एग्री झाले, इन्क्लुडिंग द लीडर ऑफ ऑपोजिशन आणि ऑल पार्टी सगळे एग्री झाले की एग्रीमेंट शुड कम ऑन द एग्रीगेटर. हाजेर पयलीं तुगे सगळे एग्री झाले. त्या खातीर हांव सगळे आमदारूय बी तेजेर एक एग्री जाल्यार एग्रिगेटराचेर येवचे आनी तेज्या उपरांत आमी तेंचे बरेचशे इश्यू इन्क्लुडिंग द मिटर म्हणजे हो काडचो आनी तांकां एप बेज मिटर दिवचो. दे आर कमिंग ऑन द एग्रिगेटर, तांकां एप बेज मिटरूय दिवचो. सरकारा खातीर पॉलिटिकली मोटिवेट करून मुद्दामून जे उलयता तेजे वयल्यान कळटा हो कंप्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. पर्टिक्युलरली मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करून ज्या पद्दतीन उलयता हें कळपा खातीर तुमकांय खबर आसतलें. तुमी उलयल्या उपरांत क्लियर कट कळटा मुख्यमंत्र्याचे स्पेसिफीक उलय म्हणून सांगल्या उपरांत ते पूर्णतः पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. जे टॅक्सीन पॉलिटिकली मोटिवेटेड, थोड्या जाणांक थंयसर आमदार बीन जावपाची सपनाय पडटा, थोडे जाण भायरसून तांकां फील करतात, तेंचे गॉडफादर थोडे भायर बसल्यात आनी ते उलयतात. आमकां कांय चिंता ना, आमकां गोंयच्या टुरिजमाची चिंता आसा. Romy Konkani protagonists have now visited Mangalore, which has more Konkani speakers than Goa. They are affirming that injustice was done to Romy Konkani by not including it as the official script along with Devanagari and demanding its inclusion. In this edition of Street Voices, Herald TV asked people, will the renewed efforts of the Romy Konkani protagonist strengthen Konkani language as a whole? MLA उदेल जाय, रोमी लिपी जाय. हो प्रोग्रामाचेर आमी आमचे MLA थंय वेतले, तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोकांक घेवन तेजे दारार आनी ते कडेन विचारतले बाबा हो इशू फुडले असेंब्लीन डिसेंबरांत तुवें 2 प्रपोजल असेंब्लीन मांडूंक जाय. पयलो प्रपोजल हे बील पास करून घेवंक जाय रोमी लिपीक इक्वल स्टेटस दिवपाक देवनागरी बराबर. दुसरो एक रेजोल्युशन पास करून घेवंक जाय रोमी लिपीक इस्कॉलांनी शाळांनी स्टँडर्ड 1st to स्टँडर्ड 10th इन अ फेज्ड मॅनर सुरू करपाक. हे 2 प्रश्न घेवन आमी तेंचे येतले. आनी आमची दुसरी वाटेन चळवळ चालू आसा. कालूच पयर आमी मेंगलोर वचून येयल्या. सगळे आमी दुसरे कोंकणी एसोसिएशन्स जे आहा हो गोंयांतूच न्हू, हो कोंकणीचेर दुसरे लिपीचेर अन्याय जाल्लो आसा. सो आमी पयर एरीक बाब अजारियो हाका मेंगलोराक मेवले. ताणें सांगलां आमकां सगळे एकठांय जावन आमी चळवळ फुडें व्हरपाची
आनीक सप्टेंबराच्या म्हयन्यान आमची सगळी एसोसिएशनांची आख्या कोंकण बेल्टाची एसोसिएशन जी कोंकणी आहा तांची मिटींग आसतली मंगळूर शारांत. सो सगळे वाटेनी प्रयत्न चलता. सायड बाय सायड आमी आमचे एडवोकेट जे आसा हायकोर्टाचे आनी तांकांय मेवत आसा आनी कशें कितें सगळे वाटेनी काम आमचें चालू आसा. म्हज्या मतान विशयाचो अभ्यास करनासतना ह्यो मागण्यो जातात. म्हणजे अशें की रोमन लिपीचे संबंधान कांय प्रश्न आसात. रोमन लिपीचो वापर करपाक कोणाची आडखळ ना. कित्याक आज रोमन लिपींतल्यान नेमाळे येतात, रोमन लिपींतल्यान पुस्तकां उजवाडाक येतात, आनीक रोमन लिपींतल्यान तियात्र बरोवप जाता, गितां बरोवप जाता. हें सगळें चल्लें म्हणून कोणाचीच आडखळ अजिबात ना. कित्याक एक गजाल अशी आसा की इतिहासाच्या एका अपघाताक लागून रोमी लिपींतल्यान कोंकणी बरोवप जाली युरोपियन मिशनऱ्यां कडल्यान. ती सुरवात गोंयकारां कडल्यान जावंक ना. ती एक वर्स 100-150 वर्सां चल्ली आनी मागीर खूब वर्सांनी तीच परंपरा गोंयकारांनी परत सुरू केली. ती 1889 वर्सा. आनीक गोंयकारांची रोमन लिपीची परंपरा ही 135 वर्सांची. आता हे परंपरेत वेगळ्या वेगळ्या लोकांनी बरयलां, पूण आयची परिस्थिती अशी आसा की रोमी लिपीची बरोवपाची जी ऑर्थोग्राफी आसा, म्हणजे स्पेलिंग म्हणया आमी इंग्लीश उतर वापरतलो जाल्यार, तें अजून सारकें निश्चित जावचें आसा. दिसता 1987 जो कायदो पास जाल्लो राजभास कायदो, ताका आनी हात लावपाची गरज ना. रोमी लिपयेची मागणी जाता खरी, पूण रोमी लिपयेची जी मागणी जाता ती शास्त्रीय नदरेंतल्यान भारतीय भाशेक एखादी परकी स्क्रिप्ट कितपत योग्य आसा शास्त्रीय नदरेंतल्यान हाचो आमी सगळ्यांत पयलीं विचार करपाक जाय. मुळात रोमी लिपी कशी आयली कोंकणी खातीर, कोंकणीन कशी येत आसली हें जर पळयलें जायत जाल्यार पुर्तुगीज आयले उपरांत तांकां कॉमन मनशा कडेन खेरीतपणान जे धर्मांतरीत जाल्ले गोंयकार आशिल्ले तांचे कडेन कम्युनिकेट करपा खातीर रोमी स्क्रिप्टीचो तांकां वापर करचो पडलो क्रिश्चन मिशनरीज. आनी तातूंतल्यान रोमी लिपी कोंकणीक दसली. अर्थात एक गजाल मान्य करपाक जाय की त्या वेळाचेर रोमी लिपयेंतल्यान कांय प्रमाणांत साहित्य आयलें आनी ताजें क्रेडीट कित्याक वता कारण तेन्ना प्रिंटींग प्रेस आयलो गोंया भितर आनीक कोंकणीक देवनागरींतल्यान तशें साहित्य येवपाक पावलें ना. हाजें कारण जें आयलें तें आमी तिगोवन दवरपाक शकले ना, म्हणजे हाजे फॉर्माक डॉक्युमेंटेशन फॉर्माक आनीक येवपाक शकले ना कारण ताचें पोशक वातावरण नाशिल्लें. आयज जेन्ना आमी रोमी स्क्रिप्टीचो विचार करतात तेन्ना बेजिकली डिमांड आसलो कसो की एका थारावीक समाजाक म्हणजे मायनॉरिटी कम्युनिटीक देवनागरी कठीण पडटा आनी म्हणून धर्मीक ताका हें आसा फाटभूंय आसा आनी म्हणून रोमी स्क्रिप्टीचो आस्पाव जावपाक जाय. दोन गजाली म्हाका दिसतात. एक पयली गजाल म्हणजे राजभास जावपाचो निकश खंयचो, भाशा मौखीक लिखीत न्हय, कारण भारतांतल्या सगळ्या पॉप्युलेशनाक लिखीत हें कळना, आमची स्क्रिप्ट कळना. सो भास खंयची उलयता, सो भास जी सर्वसामान्य 100% गोंयकारांक कळटा ती कोंकणी आनी त्या निमतान कोंकणी ही राजभास आनी देवनागरी कित्याक कारण ती स्वाभावीक लिपी, शास्त्रीय लिपी. हें कोणीय सांगतलो, कोणीय भाशातज्ञ सांगतलो. आतां आमी वेव्हारीक जावप आनी भावनीक जावप हातूंत फरक आसता. भावनीक नदरेंतल्यान हांव समजुपाक शकता रोमी लिपीचो डिमांड, पण वेव्हारीक नदरेंतल्यान तो योग्य आसा काय कितें हाजो विचार जावप. Konkani, the official status must be given to both Devanagari as well as Romi script. It will be beneficial for the whole of Goa. Romi Lipi is kept alive by the priest and in the churches and theatrists. So I request, and others also, by removing magazines and other Konkani scripts. So let us all support this movement
to make as official language along with the Devanagari script. The taxi issue seems to be on the boil after the trigger gherao of the Kolwa police station on Friday. To counter the allegations made by Parag Raikar, tourist taxi operators demanded an FIR against Raikar. However, some inflammatory words were also used. In a reactionary move, South Goa taxi, bus and tempo traveller operator met Margaon police station police inspector and lodged a complaint against utterances by Dixon Vaz and Yogesh Govekar. हांवें तशें म्हणून ना, हांवें डायरेक्ट ताका सांगलां बाबा म्हाका क्लॅरिफाय कर, तूं तांकां जो सपोर्ट करपाक आयला ते पयशे मागतात ते ताजें म्हाका क्लॅरिफिकेशन दी, ते कित्याक पयशे मागतात रे सांग म्हाका. तुमी भाडी माननात ते माननात, तुमी हांकांय भाडी मारपा दिनात आनी जे भाडी मारपा वता प्रामाणीकपणान ते तुमचे कडेन पयशे मागतात. आणि आता मुन्नान सांगले तशें ना जाल्यार तशें करात, 1 परमीट 1 टॅक्सी, काय येना आणि आमी तशें करतात. बाबा तूं 4 गाडी घेवन येता जाल्यार हांव एपार घालना, तुजी 1 गाडी आसा जाल्यार एपार घालता. आमच्या ई ड्रायव्हराचेर आमी रूल काडटात, एक मनशाक एकच आमी ऑनबोर्ड करून घेतले म्हणून. पिकअपा आमच्यो गाडी थिंग आडायले आनी ते म्हणटा कित्याक येयला पिकअपा, सो आमी कितें करपाचें, आमचें परमीट इज ऑन द सेम एज द्या परमीट. सो वॉट इज द इशू, वाय दे आर स्टॉपिंग आवर व्हेकल्स, तो आमचो इशू आहा. सो हितून आमकां कोणाचो सपोर्ट मेळना. जेन्ना आमी एनसी करता तेजे मुखार कांयच तेजो इशू हें जायना, प्रोग्रेस जायना. सो हो आमचो प्रॉब्लेम आहा. सो कस्टमराक कितें जाय तो चॉयस, आमचे रिपीट कस्टमर आहाय, आमचे बसी आहाय. सो बसी आनी इनोवा यू कॅनॉट कंपेर. तितून 5-4 लोक वयता, आमच्या बसीन 30 लोक वयतात, 40 लोक वयतात. सो हे बसी कित्याक आडायताय आमकां कांय कळना. मेन बिजनस आसा, आमचो ओन स्वताचो बिजनस आसा. पयर कितें जाता आमचो एक टॅक्सी भाव सेंटर दीस मोबायल पिकअपाक गेल्ले कडेन तेजेर तेमी हाताचो पिकअप करपाक गेल्ले कडेन हेजी गाड्यांक बशिल्ले आशिल्ले एक एबनॉर्मल पर्सन प्लस एक हँडिकॅप आनी सिनियर सिटीजन, ते अक्षरशः पांय पडपाक लागले भिवून की आमकां मातशी सोडा म्हूण. इतली दादागिरी तेंची थंय दिसान दीस तेंची दादागिरी वाडत गेल्या. आमची ड्रायव्हराक भितर नाका करता डेली कितें तुमी खरेंच जाल्यार तुमकां पुलीस स्टेशनार तुमी वचून विचारा, एक सर्वे करा, तुमी वचून विचारा कितले तांकां कॉल येता ऑन डेली बेजीस की आमची गाडी आडयल्या, आमच्या ड्रायव्हराक मारलो, गाडी फोडली. आनी हो जो योगेश गोवेकर म्हण आहा मय, हो हेजी कितली FIR जे रजिस्टर आहा तरी आसतना काल तो धमकी दिता पुलिसा वचीर की हेका आपूण लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जातलें म्हणून. तुमकां समज हे धंद्याक लॉस जाता न्ही, तुमचे कडेन एक ऑप्शन आहा, तुमी धंदो सोडपाचो आनी दुसरो धंदो करपाचो. तुमकां दिसता न्ही आमी तुमचे भाडें व्हरता म्हूण आनी आमी चोरून व्हरता म्हूण, आमी काय चोरून व्हरना, आमी कायदेशीर येता थंय, आमचे कडेन सेम परमीट आहा. आमकां कस्टमर आपयता म्हण आमी थंय येता, बेश्टे आमी थंय वचून सॉलिसीट करना. तेमचें कितें ते एक भाडें मारलें आनी तो दिसभर तांकां न्हिदपाचें थंय वचून. Swapnesh Shirlekar has made a strong case why Atmaram Barve, who is OSD to Chief Minister, cannot be a State Information Commissioner. He says as per the RTI rules, members of any political party cannot be appointed to the position. He said that BJP state president had clearly stated that Atmaram Barve was a grassroots karyakarta and congratulated him for being elevated to the position. Mr. Nair, on the face of it, genuine candidate so दिसता. पूण आत्माराम बर्वे हेका कित्याक आनी कसो कित्याक अपॉइंटमेंट जालो ते समजना इश्टा न्हू. बिकॉज आत्माराम बर्वे इज OSD to CM, ऑफिशियल ऑन स्पेशल ड्युटी टू चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. मागीर तेजे अपॉइंटमेंट जो CMाचो मनीस म्हणून जाला तर अजून ऑफिशियल ऑर्डर काय भायर पडोंक ना. The State Chief Information Commissioner or a State Information Commissioner shall not be a member of Parliament or member of the legislature of any state or union territory as the case may be, or hold any other office of profit or connected with any political party or carrying on any business or pursuing any profession connected with any political party. हे इश्टानो महत्वाचे आसा. जेन्ना सदानंद शेट तानावडे क्लेम करता, MP तो आतां आमचो राज्यसभेचो MP, तो क्लेम करता की आमचो ग्रासरूट वर्कर, आमचो म्हटल्यार खंयचो BJPचो, तेणी हे पळय शिक्कामोर्तब स्टॅम्प दिल्लो आहा ते आमचो म्हणून तो
जाल्यार तो क्वॉलिफाय कसो जाता? कायदे कोणा? Health Minister Vishwajit Rane has said if before the 2027 Assembly elections, the South Goa District Hospital is not made into a tertiary hospital, it will be considered a failure of the BJP government and his personal failure too. He said 6 ambulances will be given to the South Goa District Hospital very soon. Presently, there are 1,300 patients daily for OPD. He also said that orthopedic accident and heart patients are still being referred to the GMC. He also assured to take up the renovation of 1,262 Anganwadis which are in bad condition. हेजे सरकाराची जबाबदारी आसा. गोंया राज्याचे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आनी आमचे सगळे MLAs जे साउथ गोवा तेंचो डिमांड आहा की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कॅनॉट बिकम ओनली अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इट हॅज टू बी अ सेकंड टर्शियरी हॉस्पिटल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. And we are going to declare it as a tertiary hospital. It can be only declared on paper, but ultimately it has to be a hospital that has got all the facilities. We cannot go on fooling the people of South Goa. Ultimately responsibility comes on me. I am the health minister of the state of Goa. Whatever I talk from my mouth or tell the media, it is my responsibility to get it done from my chief minister and get these things approved. It is necessary that this hospital cannot be declared as a South Goa district hospital. It is no longer a district hospital. It has to be a tertiary hospital for the people of South Goa. काणकोणच्या पथापासून सांगे केपें सगळे लोक थंय येतात. 650 सुमार लोकांची ओपीडी दिसाक जाता, पण ऑनलायन थंय ओपीडी जाता. त्या लोकांक सेवा दिवंक जाय. त्या लोकांक जर कितें करपाक जाय तर आमची जबाबदारी सरकार म्हणून जबाबदारी आहा आनी आमच्या पक्षान आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीची इच्छा की प्रजेच्या दारार आरोग्य सेवा जे व्हरपाक जाय ते सरकाराची जबाबदारी आमी करूं शकले ना. ते इलेक्शना पयलीं दॅट विल बी ट्रिटेड एज अ फेलियर ऑफ द गव्हर्नमेंट. इट विल बी माय फेलियर ऑल्सो एंड इट विल बी द फेलियर ऑफ द गव्हर्नमेंट फॉर नॉट बीइंग एबल टू डिलिव्हर टू द पीपल ऑफ साउथ गोवा. आमी जेन्ना साउथ गोवा लोकांक वचून सांगता आमकां तुमी पाठिंबो दिवंक जाय, पूण आमी तांकां योग्य तरेचे फेसिलिटी दिवंक शकले ना, तर आमी खंय फेल जाले म्हणून हांव खंय फेल जालो. 8 कोटी आमी डिपॉझिट केल्ले परत एकदा मुख्यमंत्रीचे नजरेक हाडून ते आमी खंयचे 16-17 अंगणवाडी जे आयडेंटिफाय केल्या त्यो अंगणवाडी आमी घेवचे म्हणून माझी विनंती आसतली. पण तुमकां परत एकदा सांगता की हे सगळे करतना आमी वॉर्ड नंबर 124 40 बेड एडिशनल आयसीयूचे आमी ऑलरेडी ते आयसीयूचे बेड्स आमी कमिशन करपाक आमी घेतल्या, कित्याक जीएमसीन आमकां आयसीयू बेडची कमी जाता. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Concerned over a culvert collapse, locals from Kunkoli have urgently appealed to Goa government authorities to take up the repair of the busy National Highway road and bridge stretch at Uskini Band. Pointing to exposed steel rods and lowered roads, locals fear a massive disaster if steps are not taken immediately. या पुलामध्ये उसिनी आरीक म्हणटाय आनी हो तर आज चोवपाक गेलो ते ऑलरेडी लोखंड बिकोंड सगळे भायर सरलो आहा आनी हो ऑलरेडी पूल देंवला. हेका इमिजिएट PWDचे इन्स्पेक्शन जावपाक जाय, कित्याक हो पळय रोड जे पळय आहा तो नॅशनल हायवे. ही हायवे जे पळय आहा ही डायरेक्ट हायवे कनेक्टेड टू महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका. हो केन्ना हेजे वयल्यान व्हडलो ट्रेलर वयताय, मोठमोठ ट्रक, हेवी लोडेड व्हेकल वयता. आनी हो तर कितें इन्सिडेंट जाला हितून ह्या रस्त्यान आमची इस्कुला भुरगीं वयताय बसून, एक बसते बी भितर ती पडता हितून लोक मोन वयतलो. तेची इमिजिएटली इन्स्पेक्शन करपा जाय आनी हो रोड इमिजिएटली बंद बी कोण डायवर्ट करपाक प्रोसिजर करपा जाय, कित्याक ही केन्नाय पडपाक शकता. हेची इतली भिरांत आहा की हे पावसूय सुद्दां जालो कारणान ती देंवलो आहा की इंजिनियरां एक्सपर्ट्स हाड जाल्यार कटल्यान. हांव ताका मागता की आमी आज PWD लेटर कोता इमिजिएटली इन्स्पेक्शन कर म्हणून. ही नॅशनल हायवे सिमेंटेड आनी इतली गाडी वयतात आनी जर ह्या हेचेर कितें जाल्यार कितें ना सी नॉर्मली कितें आसपाक आसलें PWD इन्स्पेक्शन करपाक आसलें, बट तेमी विदीन 48 आवर्स इन्स्पेक्शन करपाक जाय, कित्याक रोड डायवर्जन मागपाक जाय कलेक्टरा बी दोन, कित्याक हो पडपाचो ऑलरेडी हेची स्टेबिलिटी ऑलरेडी गेलो आहा आनी हे कोणूय आम आदमी मनीस सांगतालो लोखंड तेजी भायर सरला, आख्खे बेंड देंवलो तो आख्खो पूल देंवलो तो सगळ्यांक दिश्टी पडटा. सो कलेक्टराक बी बरयता तूं? कलेक्टराक घाता आनी PWD घाता. सद्या प्रेझेंट ही नॅशनल 17 हायवे आनी हेजेर हेवी ट्रक वयताय, कंटेनर वयताय, सगळे वयताय. ती पण कंटेनरां हेवी ट्रका पण कॅपेसिटी आहा ते आमगे एका कॅपेसिटी ना. हो जर प्रेझेंट सद्याचो देंवलेलो आसा, बारीक नजर तरी माल जाय तूं चोयशी हो PWD इंजिनियर कोणे आनी चोयशी कोटले की हो देंवलो आसा जाल्यार आम कितें म्हणटाय कारवार जाल ते भाशेन आमकां हिंग जालो नाका. कारण कितें आमगे हिंगा 10,000 भुरगे शिंकताय, धाकटी भुरगीं बुडी सगळीं बसान येताय, बस वयताय, कंटेनर वयताय, ट्रक वयताय, हेवी वयताय, लायट कांय वचना.
तरी आमी कितें म्हणटाय एक चोयन इन्स्पेक्शन कोन्न जाल्यार आमी कितें उलयताले वायट वो बरें तुमी चोयन करची आमी तुमकां जागृत केलें. That's all we have in this newscast. For more news and update, catch us on Facebook, YouTube and Twitter. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.